सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. सगळ्यांक बरो दीस आंवडेता. भुरग्यांनो, तुमी सगळीं बरीं आसतलीं अशी आस्त बाळगिता. आज तुमकां हांव एक काणी सांगता. काणयेचें नांव आसा उंट आनी कोलो. एक फावट उंट आनी कोलो बरे इश्ट आशिल्ले. ते एकठांय भोंवताले, जेवण सोदताले, खाताले आनी मजा करताले. एक दीस ते जेवण सोदताले तेन्ना कोल्याक न्हंये पलतडी एक काळंगाचो मळो दिसलो. तेवटेन पावपाक तांकां न्हंय हुपची पडटाली. कोल्यान उंटाक म्हळें, हांगा खावपाक थोडें मेळटा. आमी न्हंये पलतडी काळंगाच्या मळ्यांत वचुया आनी खूब काळंगां खावया. उंटान कोल्याचें सांगणें आयकलें. उंटाक पेंवपाक कळटालें पूण कोल्याक पेंवपाक कळनासलें. उंटान कोल्याक म्हळें, तूं म्हज्या फाटीर चड आनी हांव तुका तेवटेन न्हंयचे देगेर व्हरता. कोलो खूब खोशी जालो. ताणें उंटाच्या फाटीर उडी मारली आनी फाटीर बसलो. उंट कोल्याक आपले फाटीर बसून पेंवपाक लागलो. रोखडेच ते दोगूय न्हंय हुपून काळंगाच्या मळ्यांत पावले. कोल्यान बेगीन काळंगां खावन आपलें पोट भरलें. पूण उंट काळंगां खावपाक गुल्ल आशिल्लो. कोल्यान उंटाक म्हळें, म्हज्या इश्टा, म्हाका जेवन जातकच पदां म्हणपाची संवय आसा. आतां हांव गाता. अशें म्हणून कोलो व्हडल्या व्हडल्यान आरडपाक लागलो. उंटान कोल्याक म्हळें, तूं असो व्हडल्यान आरडपाक लागलो जाल्यार गांवांतले लोक जागे जातले आनी आमी त्रासांत पडटले. पूण कोल्यान उंटाचें आयकलें ना. कोलो व्हडल्या व्हडल्यान आरडपाक लागलो. हें आयकून गांवांतले शेतकरी दांडे घेवन धांवत आयले. कोलो बेगीन पळत वचून मळ्या भायर गेलो. पूण उंट खायत आशिल्लो. शेतकऱ्यांनी उंट पळून वचचे पयलीं उंटाच्या पांयांचेर आनी फाटीर बरेच दांडे मारले. उंटाक बरीच दुखापत जाली. उंट परत न्हंयचेर आयलो तेन्ना कोलो ताची वाट पळयत आशिल्लो. कोल्यान उंटाक पळोवन म्हळें, आतां आमी घरा वचुया. उंटान कोल्याक कांयच म्हणूंक ना आनी ताका फाटीर चडपाक दिलें. उंट ल्हव ल्हव न्हंयचे देगेर वचपाक लागलो. फुडें वचून उंट उदकाच्या मदीं पावलो. ताणें कोल्याक म्हळें, जेवण सोंपता तेन्ना म्हाका न्हावन घेवपाची संवय आसा. अशें म्हणून उंट आपली फाट हालोवपाक लागलो आनी ताणें कोल्याक उदकांत उडयलो. कोलो उदकांत बुडटा तें पळोवन उंटाक ताची दया येता. उंट कोल्याक वाचयता आनी ताका न्हंयचे धडेर हाडटा. कोल्याक आपली चूक कळटा. दुसऱ्यांची आपूण केन्नाच चिकाणां करचो ना हो धडो कोलो शिकता. भुरग्यांनो, ह्या काणयेची देख आसा जशाक तशें. आनी आमी दुसऱ्यांची चिकाणां करूंक जायना. आमी दुसऱ्यांचें वायट केल्यार आमचें वायट जातलें. आमी दुसऱ्यांचें बरें केल्यार आमचें बरें जातलें. बरें तर, परत मेळची फुडले फावट. देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो.